काश्मीराक पहलगामान एक सामकी वायट गजाल घडली आनी एक डेडली टेरर अटॅक जावन कितल्याशा लोकांक मरण आयलें. ते जातकीच गोवा पुलिसान गोवा कॉम्बिंग ऑपरेशन चालू केलें आनी मडगांव मालबाटान 2 दीस पयलीं मडगांवच्या PIयान इल्लिगल एक्टिविटीज आनी डॅन्स एक्सपोज केले. हांव मडगांवचो डिफेक्टर आमदाराक विचारपाक सोदतां की हाजेर तो अजून ओगी रावतलो एज अ सायलंट स्पेक्टेटर काय तो मडगांव एक टेरर अटॅक बी जावपाक रावला काय म्हणून. PIयान स्वता सांगलां की जे लोक थंय इल्लिगली रावतात तांची आयडेंटिटी पासून पुलिसा कडेन ना म्हणून. ते केन्नाय येतात वतात. म्हणजे हांगसर कोण रावता पळय अकाउंटेबल कोणूच ना ताका, कित्याक भितर केन्ना कोण आयलो आनी कोण गेलो हें कोण पळोवपाक शकना. आनी हे जे घरांनी कोण रावता पळय ते कितले जाण रावता आनी कितले जाण भायल्यान कोणी एडिशनल कोणी रावता तेय तेंचो हें दवरपाक शकना. ताणें स्वता एडमीट केलां की जे लोक थंय इल्लिगली रावतात, जे घरांनी ते गेल्ले, तांकां ते मेळिल्ले, ते ऑलरेडी क्रिमिनल एक्टिविटीजान इन्वॉल्ड आसात म्हणून. आनी हाजेर आमची म्युन्सिपालिटी थंड आसा, कोणाक काय पडून गेल्ले ना. ह्या हितून जे लोक आसा ते सांजचे टायमार रात जाली की रस्त्यार हांगा सोरे पिवन पडटा, मस्ती करता. मागीर हांगा जे मोबायल स्नॅचिंगाची केसीस रिपोर्ट्स जाता आमचे कडेन, चेन स्नॅचिंगाची रिपोर्ट्स केसीस जाता. सो ते कमी करतलो जाल्यार हेंकां जो पर्यंत आले ना हांगसरले तो पर्यंत ते कमी जावपाना. सगळ्यांत पयलीं हांव मडगांवचो PI सुरज सामंताक कॉंग्रॅच्युलेट करता फॉर एक्सपोजींग द ट्रूथ टू ऑल द मडगांवकर्स. हांगा आयले जाल्यार पळयलें जाल्यार सगळी पळयलें जाल्यार हें सगळें इल्लिगलूच दिसता सगळें. थोड्यांनी फॉर्म भरले पूण फॉर्म व्हेरीफाय करतलो जाल्यार आमचे कडेन हांगसर ते मनीसूच ना, कित्याक सकाळ फुडें ते कामाक गेल्ले आसा. आनी थोडी जी लोक जे आसा हांगसर तेंची जर भाशा जर आनी हें पळयत जाल्यार ते डजंट सीम लायक तेंचे डॉक्युमेंट सारके आसा काय ना तेंय खबर ना. ती म्हणटा फॉर्म भरले, फॉर्म आसा तेंचे कडेन पूण ते व्हेरीफाय करतलो जाल्यार ते मनीस ना आमचे कडेन. सो जेन्ना आमी हांगसर चॅक केलें तेन्ना तेणें पळयलें की जो ओनर जो आसा ह्या जाग्याचो, त्या जाग्याच्या ओनरान ही टेम्पररी हटमेंट्स तयार केले आनी तांकां 1 मिटरा वयल्यान इल्लिगल कनेक्शन सगळे रुमा इल्लिगल उदका कनेक्शन लायटी कनेक्शन दिल्लें आसा. आमी मडगांवच्या आवाजा अंडर हे मडगांवचे इश्यूज कितलेशे म्हयने जाले, 6 ते 7 म्हयने जाले आमी कन्सिस्टंटली इश्यूज रेज करत आसात. आनी आमी CM आसूं नाल्यार हेल्थ मिनिस्टर आसूं नाल्यार सावथ गोवा कलेक्टर आसूं, SP आसूं, मडगांवचो CO आसूं, हांकां आमी मेमोरंडमूय दिल्या हे सगळे इश्यूज जे आसा ते तांच्या नोटिसे काडपा खातीर. आनी वी हॅव डिमांडेड फॉर इमिजिएट एक्शन. सद्या पयल्या भितर मडगांवची सेफ्टी अँड सेक्युरिटी इज गॉन फॉर अ टॉस. मडगांव सद्या लॉ अँड ऑर्डराचो टोटल कॉलेप्स जाल्लो आसा. आनी हाजो मेन कारणीभूत जो आसा तो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा. सगळ्यांत पयलीं इट इज हाय टायम नाव की आमी सगळ्या मडगांवकारांक ताका बुद्धी शिकोवपाची गरज आसा. जो मेन गॉडफादर जो ह्या सगळ्या इल्लिगल एक्टिविटीजान पळय जो आसा मडगांवान, जो आमचो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा, ताका बुद्ध शिकोवपाची गरज आसा. जे आमचे एका टायमार सुंदर मडगांव आशिल्लें, जे आज अनसेफ मडगांव जालां आनी हे टोटल डिटोरिएट जे पळय जें जालां ते फक्त मडगांवचे डिफेक्टर आमदारा खातीरूच जालां. आमी मडगांवच्या आवाजा अंडर वी आर ऑलरेडी इन प्रोसेस. आमी कितलेशे एक्सपर्ट्सांक मेळ्ळ्या आनीक वी आर टेकिंग देर एडवायस. एक मडगांव कशें डेव्हलप करपाचें तें आनीक टू रिस्टोर इट्स ग्लोरी. आनी व्हेरी सून वी वील कम अप विथ अ एक्शन प्लॅन टू मेक मारगांव क्लीन अँड ग्रीन सिटी अँड सेफ अँड सेक्युअर सिटी. हाजे खातीर आमकां तुमचो सपोर्ट जाय आनी हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागता की हे आमच्या इनिशिएटिव्हान तुमी आमकां फूल सपोर्ट करचो.